कोच्या आमचे मोदले फावो कोना फावो नासतना फुक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या फावो नासतना फुक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या ताचे उतर कानार पडत जाल्यार जिवो कोणूच उरो हर्ष आमकां जिवी कोरच्या आयज देव आमचो उलयतलो हर्ष आमकां जिवी कोरच्या आयज देव आमचो उलयतलो. गुड इव्हनिंग ओगळ भाऊ भयणीनो. Good evening, Father. आयचे प्रस्तावना ऐकूया. आयच्या वर्तमान काळान काम केल्ल्याचे फायदे आमच्या मुखार दवरल्यात. वर्तमान काळार आमी बेगीन घेतलेले निर्णय बरे फुडार करूंक उपकारता. शिडूक कारभाराचे वेपारी जेजू त्या कारभाराचे प्रामाणीकपणान वाखाणिनात तर तो ताचे शिडूकपणान वेपारी आनी कारभारांचे प्रामाणीकपणान वाखाणिनात तर ते ताच्या शिडूकपण ताचे नियाळपणान आनी ताचो निच्यो आमचे मुखार दवरता. सुवर्तमानाच्या निमाणे ओळीन जेन्ना जेजू म्हणटा कित्याक संवसारी मनशांक आपले सारके लागीं चलता घालतना उजवाडाच्या मनशा परस अदीक तेजवीतेची तेन्ना तो सारकें लागीं चलता घालतना उजवाडाच्या मनशा परस अदीक तेजवीचे तेन्ना तो आमकां जाणवाय बुद्दीन आनी नियणुकीनपणान वर्तमान काळार वावरूंक आपयता. ती कृपा आमकां दी म्हूण मागुया. मोगाळ भाऊ भयणीनो, आमी बाळूक जेजूच्या फेस्ताच्या तयाराय करते आसा. आज तयारेचो 5 दीस म्हणजे 5 नोवेनाचो दीस आनी आयचो विशय जावन आसा जाणवायेन आनी दृढ मनान हर एक घडयेक आमी जियेजय. आनी फेस्ताचो व्हडलो विशय जावन आसा तूं ओंप आनी देव तो वाडयतलो. तो फेस्त दिसाचो विशय. पूण ह्या विशयावर नियाळ करच्या पयलें आमी एक सवाल आमकां विचारया. आमी हांगासर कित्याक आसा? आमी ही भक्त कित्या खातीर करता? सभार जापी आसूंक पुरो, थोडी म्हणूंक पुरो आमी हांगासर आसा देवाक आर्गां दिवंक, देवाक उल्लासूंक, कारण बाळूक जेजू थावन आमकां सभार उपकार जाल्यात. थोडी म्हणूंक पुरो बाळूक जेजू थावन आमकां आनिकी मस्त बेसांवां जावंक आसात म्हणून तीं बेसांवां आशेवन बेसांवां मागोवन तीं हांगासर आसात. आनी थोडी हर एका फेब्रुवारीच्या पयल्या आनी दुसऱ्या हप्त्यांत हांगा बाळूक जेजूचें देवस्पण चलता. तर ह्या हप्त्यांत नासीक या बाळूक जेजूच्या श्रायन मागया म्हणून आयिल्ल्यान जावंक पुरो. आनी थोडी सवयच्या बोळान खंय मागणें, खंय रेतेर, खंय तेर सासलो जाल्यार ताका एटेंड जातात. तर अशें सभार जापी आमच्या कडेन आसूंक पुरो.
पण ह्या सर्व जापींच्या फाटल्यान आनी एक व्हडलें कारण आसूंक फावो. आमी हांगासर कित्याक आसां तें जावन आसा, तें कारण जावन आसा जिणेंत संतोश आनी उल्हास आनी समाधान आशें. हर एकलो मनीस जिणेंत संतोश आनी समाधान आशेता, पूण तें समाधान आनी संतोश मेळोवचो एकच वाट, आनी ती वाट जावन आसा जेजून शिकयल्ल्या प्रमाणे जियोंचें, और जेजून दिल्लो उपादेश पाळचें. जेजून आमकां एकच उपादेश दिला, तो म्हणजे जसो हांवें तुमचो मोग केला तसो आमी एकामेकाचो मोग करी जाय. आतां जेजून केल्ल्या परी ताचो मोग करूंक, हेरांचो मोग करूंक इल्ले कश्ट आसात, पूण तें सुलभ जावन आसा जर आमी जेजू सारके जाल्या तर आमी जेजू बरीच जियेतल्या. एक प्रसिद्ध मागणें आसा, तुमी आयकलां, तुमी जाणात तें. आमी मागता, जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. तें आमी आनी केल्लें मोटवें कर मागयेत, जेजू म्हाका तुज्या सारको कर, तुज्या सारकें कर. आनी हें जेजू सारकें जावच्या खातीर ह्या नोवेनाच्या दिसांनी आमी विशेश तरांनी मागया. आनी आयचो विशय जाणवायेन आनी दृढ मनान खरी एक घडये जिये. जर हें आमी जिणेंत प्रॅक्टीस केलें, जियेल्या, तर आमी जेजू सारकीं जावंक चड सलीस जातलें. हें मतींत दवरून ही आमची देवस्तुती सुरू करुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. भाव भयणीनो, ह्या पवित्र रितींत फावो ते परी वांटो घेवच्या खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया. आमी सकट सांगाता म्हणया, हांव पातकी सोरपदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. वो म्हजो अपराध, वो म्हजो अपराध, वो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत भागेवून सदांच आंकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक. आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमचे सरस्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थूया. ससनाच्या देवा, तुज्या उतरांक आमची काळजां आनी मनां उक्तीं कर म्हणून आमी मागता. तुजें उतर दिसपटतें खरेपणी जियोवचो निर्धार घेवंक आमकां पळोवन दिता. तुज्या उतरा प्रमाणे जियोवंक आमकां धैर्य दी. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्त मार्फत, जो तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बागयोंत पावलून रोमाकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. म्हणटोच भावा भयणीनो,
देवाचे व्हड कोनवालाईचो उगडास करून तुमचे लागीं हांव मागतां तें हें. पवित्र आनी देवाक मानता तसली एक जिवी बोली कशी तुमच्यान ताका समर्पण करतात. तुमची खरी भक्ती म्हळ्यार हीच जावची. ह्या आतांच्या संवसाराच्या नेमा प्रमाणे तुमी चलू नाकात, पूण जशें देवान तुमच्या मनाची नडसणी केल्या तशेंच तुमच्या जिविताची चालूय सारकी नवी जावं दी. अशें देवाची खोशी कोणती कितें बरें, कितें ताका मानता आनी कितें संपूर्ण तें तुमी वळखूंक पावतल्यात. म्हाका देवान फुक्यान दिलेल्या मुनियारापणा खातीर तुमकां जण एकल्याक सांगता, फावो ताचे परस अदीक तुमचेच विशीं चिंतू नाकात, पूण देवान मापून दिलेल्या भावार्था प्रमाणे जण एकल्यान मर्यादीन आपलें मोल करचें. आमचे कुडीक सोबार सांदे आसात, पूण सगळे सांदे तेच काम करिनात. तशेंच आमी सोबार जावनूय क्रिस्ता सवें आमचो एकचार जाल्या. आमी एकूच कूड. आमी आमचे मदलो जण एकलो हे कुडीचे दुसऱ्या सगल्या सांद्यांक जोडटलो आसा. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब. सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकान शेक प्रितुमीचेर कितलें व्हडतें नांव तुजें. जबाब. सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकान शेक प्रितुमीचेर कितलें व्हडतें नांव तुजें. मोलबा परस उचली तुजी मोहिमा. ल्हान भुरगीं दुदाची बाळां लेगून आपले जिबेन करतात तिची स्तुती. अशें तुज्या दुस्मानाच्या मान्न्यो तूं फिसकटताय, तुज्या शस्त्रांक आनी फितुरांक थोंड करताय. जबाब. सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकान शेक प्रितुमीचेर कितलें व्हडतें नांव तुजें. मळप तुज्या हाताचें काम. हांवें पळयलें जाल्यार तुवें थंय लायलेल्या चंद्रा नखेत्राचेर नदर घालीन जाल्यार मनीस कोण गा. तुवें तांचो उगडास करच्याक. आदांवचो पूत कोण, तुवें ताची पर्वा करच्याक. जबाब. सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकान शेक प्रितुमीचेर कितलें व्हडतें नांव तुजें. तरी आसतना तुवें ताका देवदूता परस मातसो सकला दवरलाय. मोहिमेचो आनी तेजाचो मुकूट ताच्या माथ्यार घालाय. तुज्या हाताचे रोचणाराचेर ताका अधिकार दिलाय. आसा तितलें तुवें तांचे पांयां तळा दवरलाय. जबाब. सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकान शेक प्रितुमीचेर कितलें व्हडतें नांव तुजें. उद्गार. सर्वेस्परा सोय, सर्वेस्परा सोय, सर्वेस्परा सोय, सोय, सोय. सर्वेस्परा सोय, सर्वेस्परा सोय, सर्वेस्परा सोय, सोय, सोय. पाटी सोडल्यान ते विसरून फुडें आसा ताचेरूच दोळे लावन सगळ्या म्हज्या बोलान नीट शेवटाक हांव धांवून वेतां. जेजू क्रिस्ता सवें वयर सर्गार इनाम जिंकूंक देव आमकां आपयता तें इनाम म्हजो शेवट. सर्वेस्परा सोय, सर्वेस्परा सोय, सर्वेस्परा सोय, सोय, सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लोकास प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक अशें सांगलें. कोण एकलो ग्रेस मनीस आसलो आनी ताका एक मुखादम आसलो. हो तेचे ग्रेसकायेची वाट लायत ता म्हूण कोणें तेचे सरशीं वचोन हेचेर फिराद दिली. हेका आपोवन हाडून दोनयान विचारलें,
तुजे विशयी हांव हें आयकोतां तें कितें? तुज्या कारबाराचो हिशोब दी. तर ह्या फुडें म्हजो मुखादम जावंक तुका मेळचें ना. तेन्ना मुकोदमान आपणाच भितर म्हणलें, म्हजो धोनी म्हजे कडचें मुखादमपण कान घेता. म्हणटोच हांव आतां कितें करूं? खणूंक म्हाका चखोतना, भीक मागूंक म्हाका लॉस दिसता. साबास कोल्लें म्हाका मुखादमपण वेलो निकाल्ल्या उपरांत कोणें तरी म्हाका आपणागेर घेवंक जे खातीर हांवें कितें करचें तें म्हाका येवजिल्लें. आपल्या दोनयाच्या एकल्या रीणकारांक आपोवन ताणें पयले लागीं विचारलें, म्हज्या दोनयाक तूं कितले देवो आसाय? ताणें जाप दिली, 100 माप तेल. मुखादमान ताका सांगलें, हें पळय तुजें लेखपत्र, बॉस हांगा आनी बेगीन ताचेर 50 बरय. मागीर दुसऱ्याक विचारलें, आनी तूं कितले देवो आसाय? ताणें परतिपाल केलो, 100 कांड्यो गंव. मुखादमान ताका सांगलें, हें पळय तुजें लेखपत्र घे आनी 80 बरय. जोतीवेंत आपलें काम केलें म्हूण दोनयान त्या नान बुद्धीच्या मुखादमाक वरनिल्लो, कित्याक संवसारी मनशान आपले सारके लागीं चलतात गोलतात, उजवाडाच्या मनशा परस अदीक जोंतिवेचे. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, सुरवातेक सांगिल्ल्या प्रमाणे आज 500 दीस आनी आयचो विशय जावन आसा जाणवायेन आनी दृढ मनान जिये. त्या विशयावर नियाळ करच्या पयलें आयची वाचपां आमकां कितें सांगतात ते विशयांत आमी इल्लें समजून घेवया. आयचें पयलें वाचप सांत पावलोन रोमाकारांक बरयिल्लें. सांत पावलोन जेजूची शुभ वार्ता रोमांतल्या लोकांक शिकोवन तसोच एक ग्रूप निर्माण केल्लो आनी त्या पंगडान एक वेगळीच जिणी जिये जाय म्हूण ताची आशा आसली. म्हणून आयच्या वचपांत आमी आयकता सांत पावल तांकां 2 शिकोवण्यो दितात, 2 इन्स्ट्रक्शन्स. एक तो म्हणटा, संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात, म्हणजेच हेर कशे जियेतात तशें तुमी जियेनाकात. तुमी जेजूचे पाटलावदर तुमची जिणी एक वेगळ्याच तराची आसूंक जाय. मुखार त्या वचपांत सांत पावल म्हणटा, देवाची खुशी कितें तें जाणा जावन हर एक घडये काम करा. देवाची खुशी आमच्या सगळ्या जिणयेंत एकच आसना. ती परिस्थिती वयर त्या वेळार त्या काळार त्या प्रमाणे ती बदलता. तर हर एक घडये आमी खंयचेंय करच्या पयलें देव म्हजे तोंड कितें अपेक्षिता तें चिंतून आमी जियोंक जाय. दुसरें तो सांगता, स्वताचें व्हडपण तुमी चिंतिनाकात. मनशां मदें सट जावन भेदभाव राग हें उपजता तें स्वता हर एकलो स्वता विशयेंत व्हडपण लेखता. ताका आमी इंग्लिशांत इगो म्हणटा. तर सांत पावल ताच्या पाटलावदारान सांगता, तुमच्या कडेन इगो व्हडपण आसूंक नजो. आमी सर्व जेजूचे पाटलावदारी आनी आमी पाटलावदार एकाच मिसांवा खातीर काम करता आनी तें मिसांव जावन आसा जेजून हाडिल्ली बरी खबर. ती म्हणजे देव आमचो मोग करता आनी एकामेकान आमी मोगान जियेल्या तर आमच्या जिणेंत संतोश लाभता. ही बरी खबर परगोवच्या खातीर जेजूचें मिसांव कार्य आसा आनी तें काम आमी हर एकल्यान करूंक जाय. वेगवेगळ्या रितींनी आमी ती बरी खबर हेरांक दिवंक जाय. तर तें काम करता आसतना हांव व्हडलो तूं धाकटो, हांव हुशार तूं बड्डा दड्डो अशें म्हणूंक अवकाश ना. तर आमी सगळे एक सारके, पूण एकल्याची कौशल्य स्कील दुसरी जावन आसता म्हणून व्हडपण लेखिनाकात.
तें जालें पयलें वचप. दुसऱ्या वचपांत आमी एक ओपार आयकली. जेजून ही ओपार ताच्या शिसांक सांगली, लोकांक न्ही. तो कितें म्हणटा, त्या ओपारेंत एक ग्रेस्त मनीस आसलो. ताचें कारबार चलोवंक तो एका मॅनेजराक दवरता. थोड्या तेंपा उपरांत त्या धन्याक कळटा की ताचो मॅनेजर इल्लो बेपरवो, तितलो जबाबदारी न्ही. म्हणून त्या मॅनेजराक आपयता आनी तो म्हणटा, तुवें आनी मुखार म्हज्या खातीर काम करचें न्हय, तुजो हिशोब दी. त्या वेळार तो मॅनेजर चिंतूंक पडटा, हांवें आतां कितें करचें, म्हजो फुडार कितें जायत. तो ताका एक प्लॅन येता. ती हांवें आयची ओपार पुरत्यान सांगची. तर ताका एक प्लॅन येता. तो म्हणटा, जर धन्याच्या रीणकाऱ्यांचें रीण उणें केलें जाल्यार ते मनीस ताचे इश्ट जातले आनी तो कामांत नातिल्ले त्या वेळार ते ताका आधार दितले. म्हणून त्या रीणकारांक आपयता आनी तांचें रीण तो उणें करता. ही धन्याक कळटा. पूण धनी ताणें केल्लें आयकून ताका शाबासकी दिता मॅनेजराक. ताका कामांतलो काडटा तें खंडीतच, पूण शाबासकी दिता ताणें अन्याय केला म्हणून न्हय, रीण उणें करून. बगार ताणें आपली तकली चलयली, हुशारकाय दाखयली. म्हणून तो धनी ताची शाबासकी उलयता. आनी जेजूय त्या मनशाची शाबासकी उलयता. जेजू म्हणटा, लोक संवसारी संगतींनी देवान दिल्लीं देणी वापरता, पूण मनशाक चड गरजेचें सूख समाधान. पयशे करचें, व्हडलें नांव वाडचें, मस्तू इल्लो पावर आसचो, अधिकार आसचो, तें चड गरजेचें न्ही. तें आसल्यार तत्काल आमकां संतोश मागता, समाधान भोगता, पूण तें कायमचें सूख समाधान दिना. कायमचें सूख समाधान करीचें जाल्यार जायचें जाल्यार आमी कितें तरी दुसरें करूंक. उदाहरणार्थ, एक दुबळ्या धाकट्यांची दया, दुसरें बोगसाणें, परीकपण काणये नासतना रावचें. अशा ठिकाणी आमी आमची तकली करची ना. संवसारी वस्तूंक आमी तकली करसूंक कशें हुशार, पूण आमच्या कुडीचें स्वताचें लांब समाधान संतोशा खातीर आमी चड तकली करची ना. तर आमी आयच्या त्या मॅनेजराच्या जिणे कडेन पळयलें जाल्यार तो कशें जियेता. 3 संगती तो करता. एक, हांवें आतां कितें करी जाय म्हणून तो प्लॅन करता, तांचे रीणकाऱ्यांचें रीण उणें करी जाय म्हणून. दुसरें, फुडलेंच तो काम करूंक सुरू करता, तांकां आपयता आनी तांचें रीण उणें करता. तर आमच्या जिणेंत आमकां जर सूख समाधान जाय आमी चिंतूंक जाय, आमचें संतोश खंयच्या वरवीं नाश जाला. आनी एक फावटी तें कारण समजलें की तें कारण नाश करूंक आमचे कडेन कॅपॅसिटी आसा, देवान दिल्लीं देणी आसात. देवान आमकां जाणवाय, बुदवंतकाय, उडास हें सर्व दिलां. संवसारी संगती चलोवंक न्ही, संवसारी संगती मॅनेज करूंक न्ही. ते मॅनेज करता ती, पण देवान हे सगळ्यो देणी दिल्यांच ती जिवा भितरली ददुसकाय आनी संतोश वाडोवच्या खातीर आमी आमची बुदवंतकाय, आमचो उडास हें सर ह्याच्या खातीर करसूंक जाय आनी तशें एक ददुसकायची जिणी जियेत. पूण आनी एक संवय आमी त्या अन्यायी मॅनेजरांत शिकयत. तो कुडलेंच काम करता, ताका ही एक प्लॅन समजता, रीणकाऱ्याचें रीण उणें करया म्हणून, पूण त्या गळाय करिना. कुडलेंच तो तांकां आपयता आनी तांचें देवें तो उणें करता. पूण आमी जर कोणाकी बक्षी जाय तर आमी कितें म्हणटा, आतां न्ही, आज न्ही, फाल्यां बाळूक जेजूच्या फेस्ता उपरांत थंय म्हाका इल्ली बदलावण, इल्ली जनरॉसिटी येतली, ते दाळ हांव बक्षितां म्हणून आमी मुखार दवरता. तशेंच आमी सकट जाणां, जेव्हा आमी हेरांक आदार दिता आमकां मती भितर इल्लें समाधान भोगता. पूण ताका जाय उदारता, जनरॉसिटी, पूण आमच्या कडेन इल्ली ती उणी.
तर ती आमी वापरूंक जाय. आमची जनरॉसिटी उदारता आमी वाडोवंक जाय. ताचे वरवीं आमी हेरांक कुमो करूं शकतले. ते दाळा तांचोय आदार वाडटा, तांच्या जिणेंतय संतोश उरतलो, आमकांय संतोश मेळटलो. आनी हे सकट आमी राखनासतना कुडलेच जेव्हा आमकां हे मुखार आमकां सुचता देवा तकलेक येता आमी कुडलेच ते करूंक जाय. दुसरें एक तर गरजे वता पावचें म्हळें आनी एक आमकां जिणेंत भियेनासतना जर आमी जियेल्या आमच्या जिणेंत संतोश वाडोवंक साद आसा. आमच्या कडेन फितीसपण चड आसा, कुड्डे आसात. तर आमी धैर्यान आपली आमची जाणवाय वापरून जर आमी बुदवंतकाय वापरून आमी जर हें फितीसपण नाहींचें केलें तर आमच्या जिणेंत संतोश वचूंक साद आसा. आनी तिसरें निमाणें हे सर संगती केल्या उपरांतय आमच्या जिणेंत कश्ट आसतात, विशेश करून पिडा इत्यादी. तर ह्या संगती आमकां दोस्ताना आमी फकत म्हणूंक जाय ही समजूंक जाय ही देवाची खुशी म्हणून. देवाची खुशी न्हय की मनशान कश्टाचें म्हणून, कश्ट देवात हांव येनात, पूण जर कारण आमी आमच्या कश्टांचें कारण सोदता आनी तें कारण आमकां मेळना तर स्वताक समाधान करच्या खातीर आमी म्हणूंक जाय की ही जावन आसा देवाची खुशी. आनी देव म्हाका ही कश्ट सोसूंक धैर्य दितलो म्हूण सांगून, आदार बोळ दितलो म्हणून. जर ह्यो संगती आमी केल्यो म्हणजे ह्या सर्व संगतींक गरजेचें आसा आमची जाणवाय, एक दृढ निश्चय आनी कुडलेंच काम करचें, मुखार दवरचें न्ही, आज न्ही फाल्यां तशें करिनासतना तांच्या थंयच एक्शन काम आमी केलें तर आमच्या जिणेंत संतोश वाडटलो. आमी इल्लें चड जेजू बरी जातले आनी एक दीस जेजू सारकी सुखी समाधान जिणी आमी जियेतले. म्हणजेच कश्ट नात म्हणून न्हय, जेजू किसबार कश्ट आसले पूण कश्ट नाका म्हणून जेजू म्हणूना. जेजून त्या कश्टांक धैर्यान मुखार गेलो तर ताची जिणी संतोश फळां बरीत जाली. तर आमी ती आमच्या जिणेंत शिकोवंक आमी प्रॅक्टीस करूं, आमी जेजूचो आदार मागया. आमच्या फेस्ताचो विशय जावन आसा म्हळें आमी ओंपया आनी देव तो वाडयतलो. जर आमी आज निर्णय घेतलो की हांव म्हज्या फितीसपणा विशयंत भिया विशयंत जर एक पयलें मेट काडलें तर देव थंय ताका घटाय दितलो आनी देव तो फुडें व्हरतलो आनी हांव संपूर्ण जाणवायान आनी बुदवंतकायेन भरतलो. सुपरस्टिशन म्हणजेच फितीसपण म्हाका दोसचें ना आनी भिरांत म्हज्या जिणेंत हांव पयस जातली. बाळूक जेजू ह्या कृपे खातीर सदांच आमकां आदार दितलो. ह्या म्हणून ह्या मीस आमी मुखार सुया. आतां आमी आमच्यो गरजो सोमेस्ता मुखार आनी देवा मुखार दवरया. हर एका विनवणे नंतर आमची जबाब आसतली आमचें मागणें आयक सोम्या. आमचें मागणें आयक सोम्या. आमचो वावर वो कसलें काम जें आमी फुडें फुडें घालीत वसता तसले संवयांतल्यान आमी सुटोवंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जबाब आमचें मागणें आयक सोम्या. आमच्या लागीं आसा ती फकत आतांची घडी ही सत आमी समजूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. जबाब आमचें मागणें आयक सोम्या.
आमचो पुढार आमी परजळीत करूंक आमी आतांचे घडयेंत शाणेपणान आनी निर्णयपणान वावरूंक आमकां बापाची मजत मागुया. जबाब: आमचे मागणे आयक सोम्या. त्या शिडूक कारभारा भाशेन आमी बेगीनच आनी आतांच निर्णय वो घेवपाची मनुश्यां जावंक बापा लागीं मागुया. आमचो जबाब: आमचे मागणे आयक सोम्या. आमची खाजगी मागणी बापा मुखार दवरुया. खेरीत भशेन मागुया. आमच्या मनान जायती मागणी आसतली ह्या वेळार, जायती इंटेन्सांवां आसतलीं आमच्या कुटुंबा पासत. जे कितें मागूंक तुमी आयल्यान ह्या श्रायनांत बालक जेजू ती फावो करूं म्हूण आमी मागुया. आमचो जबाब: आमचे मागणे आयक सोम्या. मोगाल देवा, ह्या हुंड्यान आनी ताका रोसाच्या देण्यान दयाल बाबा, तुज्या मुखार आमी थोडीशी मागणी दवरल्यान, ही मागणी आमी तुज्या मुखार दवरल्यान जावं तुजी खोशी आमच्या मागण्यांत उपकारी मागता हांव पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमी आतां नोवेनाचे मागणी म्हणया. पडद्यार आसा, सकट सांगाता. ए जेजू, तुवें जे सांगलां मागात तुमी घेतल्यात, सोदात आनी तुमकां मेळटलें, दारार मारात आनी तुमकां उगडटले. मारिया, तुज्या भोवभाग्यवन मायेचे मजतीन हांव दारार मारतां, हांव सोदतां, हांव मागतां, म्हजो उपकार म्हाका फावो करून. थोडो वेळ शांत रावन स्वताचे गरजो आमी समजोवया आनी त्या गरजे खातीर देवा लागीं मागया. मुखार आमी म्हणया. ए जेजू, तुवें जे सांगलां सगळें जे तुमी म्हज्या नांवान म्हज्या बाबा लागीं मागशात तें तो तुमकां दितलो. मारिया, तुजे भोवभाग्यवन मायेचे मजतीन हांव ल्हानविकायेन आनी ताकतीन तुज्या नांवान तुज्या बापाक उलो मारतां, म्हजें मागणें आयकून घेवून. हांगासर आमी आमच्या मोगाच्या मनशांचो उडास करया. आमचें कुटुंब, आमचे इश्ट, आमचे सैरे, आमचे शेजारी, तांकांय साबार गरजो आसात तर तांच्या गरजां खातीर मागया. मुखार आमी म्हणया. ए जेजू, तुवें जे सांगलां सर्ग आनी संवसार सोंपतलो पूण म्हजीं उतरां केन्नाच सोंपची नात. मारिये, तुजे भोवभाग्यवन मायेचे मजतीन हांव विश्वासतां म्हजें मागणें फळादीक करतलोय म्हणून. आमी हांगासर आमच्या समाजे विशीं चिंतया. समाजेंत इतली दुबळीकाय, इतलें वायलन्स आनी सांगाताच आमचें वातावरण, त्या खातीर आमी मागोवंक जाय. तर ह्यो सर्व गरजो आमी देवा मुखार दवरया. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Tudziejan fawozano, Ritu belam kadiro, Muchacha wawran gelo, Ritu itatu kaudo, Wakani tuka papo.
फावो जालो दाखवली पिळून दिलो मनशाच्या वावरान गेलो भेटयता तुका सोलो वाखाणी तुका म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुझ्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभाचे आदराक सर्वेस्पर मानून घेवं. कृपाळ बापा, ह्या उंडा आनी वायनाच्या देण्या सवें आमी आळसायेन पाशार केल्ल्यो घडयो तुका समर्पितां. हो उंडो आनी वायन जेजूचें कूड आनी रगत जावन बदलतना आमच्या जिणयेच्या हर एक घडये फावो ते निर्धार घेवंक आनी काम करूंक आमकां तूं कृपा दी. हें आमी मागतां क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारतां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका धीन वाचतां. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो, जिवीत नवें. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयलीं आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिंकलें आमकां समेस्तांक जिवीत ससनाचें. आनी आपल्या महिमेवंत सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां सर्गेचीं. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां. पवित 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरल्यात तुजे वैभवान. उच्च सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उच्च सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशेन कश्ट मरण सोंसूं वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका नव्यान तो दिन वचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज जाण ही घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासा करात. भावार्थाचो गोठ परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला. जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला. जेजू
बापा, जेजूच्या मरण असो आनी पुनर्जन्मपण असो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका धीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रग सवितेल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक हे पृथ्वीचेर विस्तारलोली जे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमचे भाग्यवन बापा, बार्तोल बरेटो आमच्या गोवली बापा आनी सगळ्या याज्ञिक वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसा धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी दिश्टीगती मेल्ल्या समेस्तांक जे परदरी मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया करून मागता. अशें आंखवर मारी देवाच्या माये सांगाती तिजे पोती भाग्यवंत जे भाग्यवान धर्मदूतांनी सोरकाल तुका मानवले आनी त्या सगळ्या भक्तां बरोबर तासणे सुखांत आमकां वांटो दी. तेंच्या सांगाताक तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर पदवेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी सोसरांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोश आनी आमकां ताडेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान आत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पथकांतली सुटय आनी सर वखांतांतली वाटाय. राजवडगी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सुवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, हांव तुजे कूड आनी रगत सेवूंक वेता. ती म्हजे झटती आनी केस थाडी नजा, पूण तुजे काकुळतीन म्हज्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. An act of spiritual communion. Heavenly Father, you loved the world so much that you gave your only Son. This Son was the manifestation of the love that you have for the whole world,
for the whole of humanity. Because he wanted to be present with us eternally, he chose the form of bread, which we receive when we are privileged to participate in the Eucharist. At this time, Lord, some of us are homebound, some are in hospitals, some are in places where we do not have the privilege to receive the Lord physically. This is why we make this prayer, because we know that nothing is impossible for you, and that you will come into our hearts as really and as tangibly as we would want. We pray that with Jesus in us, we might become more and more like him every day. Mary, our mother, Mother of God, we ask you to place us with your Son. And we ask this through the same Jesus Christ, your Son, our Lord, who lives and reigns with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen. शक्ती देवता त्यांना मोच्या आधाराक पाव तुझे माथ्यार गुन्या पोटा त्यांना मोच्या आधाराक पाव प्रार्थूया. मोकळा देवा, तुझें उतर आयकूंक आनी जियोंक फाटीं केलां तरी तुवें तुज्या पुताक जेजूक आमकां दिलाय. देखून आमी तुका अर्घ दिता. जेजू सोवें ताच्या बरी आमी ही घडी जाणवायेचे निर्णय घेवन जिवंक तुजो आदार दी. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप
आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसून येत क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडचा. देवाचे व्हड उपकार. Baruch Jesu दिशकालामचे सोमेस्कूच्या भुरग्याचे. Baruch Jesu दिशकालामचे सोमेस्कूच्या भुरग्याचे. राखम खातू सोरामचे गोडचे विज्ञान. Baruch Jesu दिशकालामचे